पास आता रितेश रावले आसा इलेक्शनाक ताका बरें निवडून हाडचो भरघोस मतान निवडून हाडचो कमार रावलेलो आहा ताका बरें यश पावोवन दिचें आनी सगळ्यांच्या मना वचून तें बरें कमार मत बरें निवडून काडचो बरें कर नरेश्वर महाराज की जय। नरेश्वर महाराज की जय। रितेश नाईक तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रितेश नाईक तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टीचा जय हो। भारतीय जनता पार्टीचा जय हो। भारतीय जनता पार्टीचा जय हो। डिक्लेअर केला सो तुमच्यो कितें प्रतिक्रिया? आज भारतीय जनता पार्टी यांनी म्हाका फोंडा मतदारसंघाची तिकेट दिल्या आणि हांव पयलीं प्रथम आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी तशेंच आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी तशेंच अमित शाहजी तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे गोंयचे गोवा प्रदेशाचे BJPचे अध्यक्ष श्री दामू नायक श्रीपाद नाईक केंद्रीय मंत्री तसेच आमचे सदानंद शेठ तानावडे सगळे BJPचे लिडर त्यांचे हांव आभार मानता की आज त्यांनी ही म्हाका आज भारतीय जनता पार्टीची तिकेट दिली आणि जे माझे वडील श्री रवी नायक यांनी जी लेगसी त्यांचे जे कार्य त्यांचे जे काम हे फुडें व्हरपाक म्हाका ही संधी दिली म्हणून हांव त्यांचे मना काळजासान त्यांचे आभार मानता आणि जे कार्यकर्ते आणि आमचे बाकी सगळे BJPचे लिडर जे आमचे बरोबर आता सदांच आमचे पाठीमागे आसताले आणि आमकां कार्य करताले तर तेंचे हांव सगळ्याचे ते आभार मानता आणि हे आमी फोंड्याचो हो सीट आमी खूब मतांनी जिखतले हे आमकां खात्री आसा आणि सगळे कार्यकर्ते आमी एकजुटीन एक वावुरतले आणि जी लोकां जी कामां उरला जी थोडी उद्घाटन जाली माझे वडील रवी नायकान जी काम केली थोडी उद्घाटनूय जाली म्हणून हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे सरकार कॅबिनेट मंत्री आमदार यांचे आभार मानता तेंचोय आमकां सपोर्ट आशिल्लो आनी सगळीं कामां जाली म्हणून आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हे सुद्दां हांगा फावटी फोंड्या आयले बाकीचे कॅबिनेट मंत्री तशेंच आमचे अध्यक्ष दामू नायक हेय हांगा येताले आमकां मार्गदर्शन करताले सो तेंचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता आणि आज म्हाजे बरोबर म्हाजे भाव रॉय नायक आसा आमचो अध्यक्ष फोंड्याचो फोंडा म्युन्सिपालिटीचो विरेंद्र ढवळीकर आमचे कावन्सिलर जीवन तशेंच विद्या पुनायकर दिपा कोळवेकर आणि आमचे सरपंच नावे तहसीलदार संजना नायक पंच ZP आमचो प्रितेश गांवकर विद्या पुनाळेकर साजिदा सय्यद हे सगळे पंच कावन्सिल आमचे बरोबर आसा आणि आज आमी हांच्यान आज देवाक जरेश्वर देवाक नाल दवरून फुलां दिवन आमी सुरवात केला आणि हांव सगळ्या फोंड्या वासियांक गुडी पाडव्याची शुभेच्छा दिता तांकां तेंचे देवा कडेन मागता तांकां बरें हे नवें वर्स आमचें सगळें बरें आरोग्य आयुश्य देवान तांकां दिवचें तेंची सगळीं मनोकामना पूर्ण जावची हें देवा कडेन मागता. गट समिती आणि हे जे सिनियर जे BJP आसा कशें कितें तुमच्या बरोबर सगळे आमचे बरोबर आसा तुमच्या बरोबर दुसरो रेसी आशिल्लो पूर्व दळवी तो तुमच्या बरोबर रावतलो सगळे आमचे बरोबर आसा युनायटेड हे करतले युनायटेडली आमी हे इलेक्शन जिखतले आनी खूब मतांनी जिखतले हे आमकां खात्री आसा आनी लोकांक सुद्दां हांव तुमच्या मिडियाच्यान मागता की सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीक वोट करचें आनी नवं वर्स जें आसा आनी फोंड्याची आनी गोंयची प्रगती तुमच्या हातींतल्यान जावची आनी तुमी म्हाका दिवन दिले आमी खूब बरें कार्य आमी करपाक शकता सो हांव परत एकदां सगळ्यांक मागता की भारतीय जनता पार्टीक 9 तारखे वोट करचें. थँक्यू. तिकेट डिक्लेअर जाल्ली आसा रितेश सो तुमचे सहकार्य तांकां कशें कितें आसतलें? सगळ्यांत पयलू सगळ्यांक गुढीपाडव्याच्यो हार्दिक शुभेच्छा. रवी नायक सराचें कार्य आनी रवी नायक म्हणटकीर एक बहुजनाचे नेते आनी ते इतले व्हडले नेते आशिल्ले की फोंडे पुरते आख्खे गोंयभर तेंच्यांनी आपणाचो विकास कार्य केलो आशिल्लो आनी एक विकास पुरूश म्हणून ताका आमी मानताले. तेंची लिगसी फुडें वचत जाल्यार पार्टीन जे डिसिजन घेतला रितेश नायकाक तिकेट दिवपाची तेजो आमी स्वागत करता आनी रितेशा वांगडा आमी खांदे खांदेलो अशें आसतलें हें खंयच कोणें हें करचें न्ही. आमी ताका भरघोस मतान निवडून दितले आनी जे पार्टीन डिसिजन घेतला तेजें आमी स्वागत करता
आनी रितेशा कडेन मागता की तेणें कॅम्पेनींग आयच्यानूच सुरू करची. गुढीपाडव्याची शुभेच्छा दिता आणि एक बरी गजाल आज कित्याक आयज गुढीपाडव्याच्या दिसाक आमचे बाब रितेशाक भारतीय जनता पार्टी आज उमेदवारी दिल्ली आसा आणि ही जी पोटनिवडणूक येता ते 9 एप्रिलाक जावपाची आसा. आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की बाब रवी नायक आमकां 14 ऑक्टोबर ह्या दिसा सोडून गेल्ले आणि ताजे उपरांत 5 म्हयने जावन गेले आतां 5 म्हयने जाले. सो तेन्ना एक आत्तां जशें बाब सरपंचान सांगलां आमच्या चेअरपर्सनान सांगलां लिगसी की बाब रितेश आसा बाब रॉय आसा हांगसर आणि आमचे सगळे कावन्सील मंडळ हांगसर आसा सगळे पंच मंडळी सगळे आसा सगळे आमचे प्रमुख कार्यकर्ते हे सगळे बाब रितेशाक निवडून हाडपाक सगळे झडटाले आणि सगळ्या ह्या 25 जे 26 आमचे वार्ड म्हणटाचे 11 पंचायतीचे आणि 15 म्युन्सिपालिटीचे हे सगळे वार्डांनी आमी सगळे मतां म्हणजे भरपूर अशी लीड दिवन बाब रितेशाक जैतिवंत करतले. आमचे दोतोर गोंय राज्याचे आदरणीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे बाब दामू नायक हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की आज तांणी अविश्वास दाखोवन आज ही उमेदवारी ताका दिल्ली आसा. तेन्ना आमी सगळे रात दीस जोडून हे काम करून ताका निवडून हाडटले. आनंद बाब गेली कितलीशींच वर्सां जालीं पात्रांवा वांगडा तुवें काम केलां इलेक्शनाक. सो ह्या बाय इलेक्शनाक पात्रांवाची उणीव दिसून येतली भरपूर दिसून येतली कित्याक आमी सदांच पळयता हांव 19 सदांच सांगता हांव 1994 हांव बाब रवी नायका बरोबर आशिल्लो तो अजुनूय आसा. प्रत्येक वार्ड वायज आमकां खबर आसा प्रत्येकाचें घर हे आनंद नायका म्हणटा ताका खबर आसा. आमी रात दीस काम करून आनी सदां आमी केन्ना कोणाक दुखोवना आमी काम केल्लें आसा तशें हे फुडें आनी बरें काम करून बाब थँक्यू. शुभेच्छा दिता. आज गुढीपाडव्याच्या शुभ मुहूर्तार आमकां पार्टीन आज उमेदवारी जाहीर केल्या. बाब म्हाजो मित्र रितेश नायक हेंचें नांव आयलें आसा. तेन्ना आमी हांगा आज श्रीफळ दवरपाक हांगा सगळे पंच सरपंच आमचे ZP आनी आमचे वांगडी सगळे नगरसेवक आनी सगळे आमचे कार्यकर्ते सगळे मेळून आमी हांगा आज श्रीफळ दवरपाक आमी जरेश्वर देवाक आयिल्ले आसा. आज आमी श्रीफळ दवरून आमी आज रितेशान सांगलां आमी चालू केला आज आमचो प्रचार आणि आमी एकजुटीन रावून आज आमचो जे सर्गेस आमदार आमचे श्री रवी नायक सरान जे आमकां फोंडे वाठारा लागून जे काम केलें तें आमी मुखार व्हरपाक लागून आतां आजच्यान आमी सुरवात केल्ली आसा. आनी हांव इतलें सांगपाक सोदतां कोणी कितें उलोवं पूण आज फोंडेकारांक सगळ्यांक खबर आसा आमचे सर्गेस आमदार श्री रवी नायक सराचें जें कार्य आसा जो विकास आसा जो खरो आकार जो दिल्लो आसा आमच्या मतदारसंघाक तो म्हणटा तो आमच्या रवी नायक सरान ते आज प्रत्येक नागरिकाक खबर आसा. आणि आज ते नागरीक आमकां 9 एप्रिलाक येता त्या निवडणुकीक तेन्ना मोठ्या मताधिक्यान निवडून हाडटले अशें हांव आशा व्यक्त करतां. देव बरें करूं. ZP म्हाका दिसता आमी जिखले म्हणून आनी कांय दुबाव ना जालें आनी कांय चिंतपाचें ना सगळें जाल्लें आसा. थँक्यू. ZP ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तूं कशें कितें काम करतलो. ZP तूं निवडून आयला आनी तूं कशें कितें काम करता तुजी पद्दत. एक फाटल्या 3 म्हयन्याची जी बेज आसा इलेक्शनाक भोंवल्या तेन्ना आमी खुबशे प्रॉब्लेम जे जाणून घेतलेले लोकांचे ते आमी थोडेशे एड्रेस केला थोडेशे सॉल्वूय केला आनी थोडेशे इन प्रोसेस आसा. म्हाका दिसता ती जी आमी कामां केला फाटल्या 2-3 म्हयन्यांनी आनी हेचे पयलीं जी पात्रांवान केल्ली आनी थंयच्यान जी रितेश सरान मागीर ती फुडें व्हेल्ली ते कामां जी आमी विकासाची कामां केला तेंचो आमकां नक्कीच एक बरो रिस्पॉन्स मेळटलो. तुज्या कामाचो फायदो नक्कीच कॅन्डिडेटाक बाय इलेक्शनाक आमकां जातलो आनी वोट शेअर जो आसा तो आमकां एक बरें मतांनी मोरलेस तुमी अर्दें काम पयलींच केल्लें आसा ZPचें. पयलींच जाल्लें आसा म्हणटकीर हे इलेक्शन आमकां तितलें डिफिकल्ट वचपाक. आयज आमकां एक बरो दीस मेळिल्लो आसा. कित्याक आमकां पार्टीन रितेशा सारको मनीस दिल्लो आसा आनी आमी सगळीं तेज्या फाटल्यान आसतलीं आनी जे कोण लोक कितें कितें उलयता ते सगळे तुमी पत्रकारांनी थोडे कमीच दवरून आमकां मातशें फुडें दाखोवचें हें तुमच्या कडेनूय मागता. आनी ज्यो गोश्टी हे आसा आमची वोटींग BJPचे ते सगळे आमकां BJPक पडटले आनी चड मतांनी आमी निवडून येतलीं.